સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શાન તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શા સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યા શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા સર્વે સ્પર તુમચે સોવે આસુ તુમચે સોવે આસુ માતે વા પરમરે જીસુ ખ્રિસ્તચી શુભવાર્તા મહિમા તુકા સમિયા. ત્યાવેળી જીસુ આપલ્યા શિષ્યાંક સંગી લાગલો, તુજો ભાવ સુખ કરીત જલ્યાર તું વોસ આની તાચી સુખ તુજે આની તાચે મદે ગુટાંત કદા કોણ દી. તો તુકા આયકત જલ્યાર તુજ્યા ભાવાક તુવેં પાટી હાડલોય મન જાલેં. पूण तो तुका आयकना जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगात आपोवन व्हर, कित्याक हरी एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेक ही आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभावट्या बरी वा सुंका घरा बरी म्हणले कोनो ताका सोन्न सोडू. देखून सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें, आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग सन एक मोणाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी संगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मोदेगात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. आमचे क्रिस्ती जिवीत पयल्यान पयलें ते एक संबंद मागण्याचे वा मोगाचे आनी भक्षणाचे जाय जाय. क्रिस्ती जिवीत ते भावार्थाचे मागण्याचे मोगाचे संबंदाचे जाय जाय तर आमी ती मेठां काडूंक आसात. देखून क्रिस्ती कुटुंबां तीन संगती हे तीन खांबे म्हणुयेत. देखून पयल्यान पयले क्रिस्ती जिवीत मागण्याचे वा एका संबंदाचे जाय जाय पळया. पयल्यान पयले तो विशय मागणे म्हळ्यार एक संबंद. त्या कुटुंबान जावं बरो कुटुंबाचे मागणे वो वैयक्तीक मागणें आमी आसा केला. देखून आयच्या वांजेलान तीं उतरां कितें म्हळें सुमयान आमचे कडेन. ताणें म्हळें मते वस वांजेला वस्वर 18:19-20 वळ हीं उतरां आमच्या मनांत आसात. मस्सो जनांक हें खळीत आसा आनी मागणें करतल्यांक हें गरज आनी थंय कुटुंबान मागणें करतल्यांक आमकां हें उतर कळीत आसा. जंय कितें म्हणटा सुमी थंयसर मते वस वांजेला वस्वर 18:19-20 वळ अशें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले कोणूच एक मनाचे जावन दोग जण एक मनाचे जावन
खंयची एक वस्त मागली खंयची वस्त तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप ती तांकां म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दिता. पूण जेन्ना एक मनीस वा दोग जन पांच जन देवा थंय आयिल्ले तांचे दीस देवाचेर दवरून देवान दिल्ली ती बसावणी घेवन तांणी मागलां. हांवें पळयलें फाटल्या दोन हफ्त्यांनी आमकां मरियो चरित्र्यो जाल्यो हांगासर. तुमी दनपरां एक भयण हांगासर साक्ष दितली तुमी आयकतल्यात कशें मरियेन तिचे थंय जांबरो ती दितली. हांव सांगिना तिचे विशीं सदां. आनी ह्या मरिये चरित्रेक आयिल्लीं सयत वा ह्या मृतिरेन आसलीं दोगां जाणां जावं वा आठ जाणां वा धा जाणां तांणी देवाचेर पातयोवन हें उतर घेवन थंय दोगांनी एका मनान मागतना हांव दितां तुमी मागलेलें दिता. आमकां कश्ट घालें म्हळ्यार एका मनान मागचें. मागणें कशें करियेत मोगाळ भावा आनी भयणी दिंबी घालून करियेत मागणें उबें रावून करियेत मागणें बसोवनी करियेत. पूण फरक आसा एकलो दिंबी घालून करता जाल्यार तर तो घालें करता आं तर जेजूच्या कश्टांत ताचे कश्ट मेळयता आनी म्हणटा सोम्या तूं कुर्सार इतलें उमकळ लायलें तर तुजे खातीर हांवूय म्हजी कालें दोंपरां इल्लीं जरयता म्हणून. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. मोगाळ भावा आनी भयणी मागणें कशेंय करियेत पूण मागणें सक्रिवीस करन इल्लो त्याग करन इल्ली दिमी घालन इल्लें ते खस्ट ती इल्लें घाम घेय ती इल्ली पुरासान म्हणलें की नासना जावं कुटुंबाचें मागणें कुटुंबाचें मागणें करीचें जाल्यार वेळार आसा जे थंयसर तुवें त्याग करीचे तुवें सक्रिफीस करीचे नाजाल्यार जायना. मागण्याक वेळ दिचे मागण्यांत आमी इल्लेशें आमी आमचें म्हणलें करूंक आसा तें देवाक मानवता न्हय की कशेंय न्हय पटापटापटा तें कालें लिप्सर तें जायना. मोगान करचें जायचें. आतां मीस कशेंय भेटोवयेत पूण मीस मोगान भेटयल्यार तो सक्रिफीस देवाक मानवता. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. कितले जाणां आमी हर एक पोटी जावं एक ल्हानशें मागणें जावं एक मीस जावं एक कुटुंबाचें मागणें मोगान करता इल्लो त्याग सक्रिफीस करून करता तें देव पळयता. गीव गॉड द बेस्ट टायम बरो वेळ जावं सकाळीं जावं संजेर आनी तो वेळ ते मागणें आनी ती दिश्ट देवाचेर घालून त्या संबंदान देवाक बरें दिया बरें. आमी क्रिस्तांवची आळशी जावचें न्हय आमी क्रिस्तांवच्यांनी आमी मामची मागची रीत आमी तो दिवसो वेळ ते सगळें मोगान करूंक शिका जाय. मागणें देखून एक संबंद म्हणटात कुटुंबाचें मागणें जाल्यार एक सांगणी तुमी आयकल्या हेजून म्हळ्यार आज दोगां जाणां एका मनान मागल्यार हांव दितां. मागीर वीस वळ काले म्हणटा वीस वळ जंय दोग वा तेग मुझे ना आमी हजर आसात. आमी हांगासर हजार आमचें मार्केटींत आसलें बरी न्हय हांगासर हजार आमचें काही मासली घाण घेवन आनी नो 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 हांगा आमी जेजूच्या नांवान बावतिस्म मेळ्ळेली जेजूच्या मोगान आमी आसा. सो विल्क टू गॉड देवा तुमचो न्हय ह्या किर्तनांत आमी कितल्या बरबेचीं तीं उतरां आयलें सर्वेस्परा काले म्हणे सर्वेस्परा संततेचे संतते तूं सामसो. कितल्या जाणांनी म्हळें तोंड उक्तें करून मोगान म्हणलें आसा म्हणजे थंय गायतेलें आनी तितली वावण काण गायचें तयाराय करी जाय मोना काळजां आनी आमची तयाराय घडच. देखून तुजो वेळ तूं कशें करताय तूं कशें दिताय तें देव पळयता. आज आमी कशें मागता तें देव पळयता. आज तुजें जावं वैयक्तीक मागणें आज तुजें कुटुंबाचें मागणें आज तुजें संगता मेळोन तुवें कशें मागताय तें देव पळयता. गॉड सीज एवरीथींग. तशें करीचें क्रिस्तांवांनी देवाक पयलें स्थान दिवचें. मागणें करतना गॉड ओनली गॉड दुसऱ्यांक कांय आमी चिंतिना. खंत आसा जावंक ब्रो बेजाराय आसा जावंक ब्रो तूं रिणांत आसाय जावंक ब्रो तुका समस्या आसा जावंक ब्रो पूण देवाक खुशी वेल्यार आतां तुका मोगाळ भावा आनी भयणी देवाक कांय आसा ना देवताच्या रितीन कशेंय करता पूण आमी कशें करता हांव मागणें तें गरजेचें. तर देवाक पयलें स्थान तर देवाक पळोवचें ताचेर दीस घालची देखून आमी कशेंय
आमचे वावर आनी करता देवा से आमी करता हूँ पड़ा कीर्तना हमें एक उतर अपूर्व 127 साम 127 पहली ओळ देवाचे उतर आसा कितें म्हणटा कीर्तन 120:7 पहली ओळ जर देव घर बांदिना कितें म्हणटा जर सर्वेस्पर घर बांदिना सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जे कितें आमी करता समया ते करिना मोगान करिना जावं कुटुंबान तें मागणें वा खंयचेंय काम देवा तें करिना तें व्यर्थ तेंकां सोळटा पूण देवा तें केल्लें काम वा मागणें खंयचें तें देवाक मनवता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी पयलें स्थान देवाक दिवं मागण्याक दिवंक शिकचें देखून क्रिस्ती जिवीत मागण्याचेर देवाचेर आमी बांदलां मागण्याचेर देखून आयच्या ह्या दिसांनी पवी सभेनी आमकां सिनोद दोन सिनोद आसा केल्ल्यो कुटुंबा खातीर कोत्ता की तुमकां 2014 आनी 15 काल कुटुंबाचें फेस्त केलें न्हय कुटुंबाचें फेस्त केल्या पावना कुटुंबा विशीं जाता आटो नियाळ पवी सभाय करता आजकाल कुटुंबाचेर कितें जाता पवी सभे की कोत्ता रोमान दोन सिनोद जाल्यो खंय दोन 2014 आनी 15 दोन सिनोद कुटुंबाचेर ताचे उपरांत 16 एप्रिलाच्या 8 तारखेर एक काले मेळ्ळें दस्तवेज वन डॉक्युमेंट हाडलें ताचें नांव अमोरीस लेतीसिया म्हणून अमोरीस लेतीसिया म्हळ्यार कुटाम मोगासो संतोस एक कुटाम मोगासो संतोस सायजे तातूंत 9 चाप्टर आसात पूण 9 चाप्टरांत कुटुंबा विशयन मस्त संगती सांगल्यात पूण 3 संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां पाप सायब म्हणटा पापा फ्रांसीस दोन सिनोद आसा कर्ण कुटुंबा विशयन मस्तु विचार विनिमय विमर्सो कर्ण एक दस्तवेज दिवन आस कुटा मोगासो संतोश सायजे तो म्हणटा 3 संगती आमच्या कुटुंबांत करी जाय हांव चिंता ह्यो 3 संगती खंयच्याय कुटुंबांत हांगासर बसिल्ल्या पैकी आमच्या कुटुंबांत नात पयले तो म्हणटा कुटुंबाचे मागणें केल्या उपरांत जावं बरो एक 15 मिनटां 20 मिनटां अर्दें वर केल्या उपरांत त्या सगळ्या कुटुंबाच्या सन्यानी आलतारी कडेन सांगता बसचें आसा गी खंयच्या कुटुंबान आज आलतारी कडेन आमी सांगता बसता हांव खंयच्या कुटुंबान प्रस्तुत काळार कुटुंबाचे रानवरां सोडून आसात देखून आतां आमी हें करचें कुटुंबाचें मागणें जावन चिंती आज घरांत तुमी दोगां तेगां आसात आलतारी कडेन वचून बसा बसोवन घालें करचें बसोवन तो पयल्लें म्हणटा कुटुंबाचे मागणें जाल्यार आपूण आलतारी कडेन बसा सगळीं ल्हाना वडां प्रायवंतां सगळीं बसा आनी एकामेकाची बेजाराय तुमी सांगा तुका कितें जाता ल्हान भुरग्यां तावन सुरू करा प्रायवंतां आसात वडिलां आसात सगळीं आपणाचे कश्ट सांगा एकामेका थंय त्या आलतारी कडेन वांटून घेया तें पयल्लें त्या कश्टां विशयंत एकलो त्या दिसा कोणी जावं कुटुंबाचो वडील जावं दादलो वा श्री कोणी सगळ्यांचे कश्ट काण घेवन एक मागणें करा सगळ्यांनी सांगता मेळोन ते वांटल्यार थंय कळटा कोणाक कितें जावन आसा कळटा आनी सगळीं घेवन एक मागणें करा बरें मागणें जालें कशें जाय तशें हांगा मागणें करूंक घालें भिवचें तुजे मतीन देवान कितें घालां तें सगळें तुवें कितें आयकलां एकामेकाचें कश्ट घालें तें पुरा भेटोवन एक मागणें कर दोन मेटान जालें तिसरें तो म्हणटा तिसरें ह्या सगळ्या कश्टां खातीर कितें सकड कुटुंबांत आसा त्या पसत देवाक अर्घां दिया आमी घालें करूंक जाता दुसरें कांय कश्ट वांटून घेया एक मागणें करा आनी तिसरें अर्घां दिया मागणें करतना पयलें घालें करचें देवाक अर्घां दिवची पूण आतां पाप सायब म्हणटा तें लास्ट करा पयलें वांटून घेया कश्ट भेटया एक ल्हान मागणें करा आनी उपरांत देवाक अर्घां दिया सुखास कुटाम बदल दिलें म्हणटा सक्कड परिहार मेळचें ना पूण कुटुंबांत वा कुटाम मोगासो संतोश जातलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून मोगाळ बाबा आनी बनी एक सांगणी हांवें म्हळें उडोवलो हांवें सांगू ना म्हणटात फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर ए फॅमिली एक कुटुंबाची आल्तार तें सगळें कुटाम बदलूंक शकता पूण केदळा खाली आल्तार आल्यार पावना आल्तारी मुखार वचून कुटुंबांनी हें करी जे हांव जाणा एक कुटाम तुमकां हांव साक्ष दितां कांय 1940 न्ही आतांचें
आज आमची कुटुंबां मोग असो संतोष आसा गी कुटुंबान जाला गी कित्याक जावना आमी करू ना आमी वचून बसोव ना आमी वचून थंय आमची दोंपरां जरोवनात जर आमी जरयली आसत्या सुमी आमकार वचून इल्ले संगता मेळोन आमी थंय आमचे कश्ट वांटले आनी ते कश्ट घेवन आमी मागले आनी थंय देवा खर घान दिली हांव खंडीत पाती येता आनी पापा फ्रांसीस सांगता हा मोरीस लतीसे हा मोगसो संदेश कुटुंबां बदलतात आनी देव आमची कुटुंबां बदलतलो खंडीत. आज एक साक्ष एक कुटुंब स म्हयन्याक एक भयणी दादलो आनी बायल आनी तांचो ल्हान भुरगो आनी तो म्हणटा तो दादलो आनी म्हाका म्हणचे फादर म्हाका एकलो भुरगो पूण एक न्ही म्हाका दोगां भुरगीं म्हणटा तो हांव सांगलें आनी एकलो भुरगो कोण तुजो इल्ली गल काय आनी एक आसा घेवन नो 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 एक भुरगो आनी म्हजे बायली म्हाका भुरग्या बरी म्हजे बायली म्हाका भुरग्या बरी आनी तो स म्हयने पिडीर येता कुटुंबाचो व्यक्ती ताका एराटावळी मुसतात तो इलेक्ट्रिकल बिजनेस करता पूण ते सगळे खंय आस पांच इगर्जांनी तो काम करता जाल्यारय सगळें देगेक दोन स म्हयने एक पावटी रतीर येता आनी ते हांव म्हणटा रतीर मात न्ही रतीर करयेत पांच दीस स दीस आमचे बिजनेस बंद कर रेती री करयेत पूण घरा वचून आसतना कितें केलां थंय आलतार बरी एक व्हडली आलतार बांदल्या थंय एक बांजेल दवरून एक जागो केला तेय करयेत तितलें गेल्यार पुरो गी त्या आलतारी मुखार वचून कितलो रटावळी आसल्यार तो म्हणटा वेळार मागण्याक येता तो येता तशी बायल तशी भुरगीं तशी आवय बापूय ओडिलां दोगां तितलीं पांच सना कोण आसात घरा सगळां वचून मागतात हरी एका दिसा आनी तो म्हाका म्हणलो फाटल्या तीन चार म्हयन्या जावन आतां मागचे मात न्ही सांगाता जेवं की जेवतात खंय सांगाता जेवतना टी व्ही पळयना मागीर खालें पळयता एकामेकाडे उलयता सो एक मागणें एक जवान ताणें आसा केला आतां परवां ऑक्टोबराक तो जशा बायले भुरग्यांक आनी घेवन येता आनी तशी ओडिलां म्हाका फोन करता फादर आतां ऑक्टोबराक तीं येतात तीं येवन फाटी आयल्या उपरांत आमी येता म्हणून ओडिलां रे आसचें कुटाम जर हो दादलो आनी तशी बायल वो भुरगो आनी तशी आवय बापूय आज सांगूंक सोदता फादर आमचें कुटाम आज आमच्या कुटुंबान मोग आसा आज आमच्या कुटुंब मोगाचो एकालें संतोश जाला आ मोर इज लेतीसिया जाला व्हेरी गूड आज कितलीं जाणां हांगा बसून आसलीं तुमी सांगतात तुमचें कुटुंब मोगाचो संतोश जाला हात वयर करा पळया धैरान हात वयर करून सांगचें आज म्हजें कुटुंब मोगाचो संतोश जाला तर जावं ना थोडी म्हणी आत वयर आसा देवा खरगां दिव्या मग असो संतोश जाला जाल्यार तळयो पेटून देवा खरगां दिव्या जावं ना तर आमी बांदया आमचें कुटुंब मागण्याचें जायचें दुसरें हांवें म्हळें मोगाचें जायचें मागणें मात न्ही थंयसर मोग आनी देवान आयच्या अपुर्बेन आमच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें रोमाघरां बरयलें भद्रावस्वर 13:8 कितें म्हळें तें एक वाक्य बरो एक वाक्य 8 कितें म्हणटा एकामेकाचो मोग करसो एकामेकाचो मोग करसो या एक रिणा भायर या एका रिणा भायर रण रण डेट या एका रिणा भायर कोणाच्याय कसल्याय रिणान तुम्ही रावा नका कोणाचे कसल्याय रिणान तुम्ही कोणाच्याय रिणान तुम्ही पडचे नका एकामेकाचो मोग देखून ते 7 उपादेश म्हणजे 3 देवाचे ते 10 उपादेशान आनी उरले 7 कोणाचे पेलाचे देवान दिल्ले उपादेश मोगान रावंक आनी तें रण सोडल्यार दुसरें नाका देखून सांग पावलान तवलो दिला जेजूनी आमकां सांगलां जुवां सुवांजेला वसवर 13:30-4:30-5 एकच उपादेश दिल्लो तेणी माने जेवणार पांय धुवन शिसांचे सकडांचे आनी एक नवो उपादेश म्हणलो जेजू काले म्हणटा John 13:34-35 काले म्हणटा एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो जशें हांवें केलो तशें तुमी तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्या मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिस्त म्हूण सुमेस्तांक कळयत तुमी म्हजे शिस्त म्हणून सकळांक कळीत आसले घरांत मागणें आसल्यार आसा जे देवाक पयलें स्थान पूण घरांत कितें आसा जय मोग आसा जय सकळांचो कोणी इल्लेशें मोग करूंक न्ही गी थोडी बडी आमी मोग करता
कोण आमचो मोग करता तांचो करता हांव, पूण मोग करिनातलो आमचो कोणा करचो? देव करता न्ही गे, देव करतलो. थोडे फुडें आमी झडती करच्या कुटुंबान न्ही गे, कोणी एकलो पी येतलो जाल्यार मागीर ताका सांगता हांव, अळे तूं पियलोय देखून जायजे जायजे तुका तो मोग गे. हांवें मोगाळ भावा आनी भिनी थोड्या वर्सां आदी हांवें झडती करची आहली लोकांची, कोण रतीरे घेतात इवन तांची, आनी म्हजी झडती करची आमी घालें करता हांव जायते बुडी झडती करता हांव. अळे तो असो हो तसो, अळे हो मागणें करता, प्रेज द लॉर्ड म्हणटा बदलना. अरे तो बदलना, तूं कितलो बदल्लाय, आमी कितलीं बदल्ल्या. आमी आमचीच देखून मदर तेरेजा म्हणटाली, मदर तेरेजान घालें म्हणजे आहलें कोत्ताय, तिणें एक वाक्य दिलां बरें अपुर्बयचें वाक्य. देवी सांगताळे एकामेकाचे मोग सोन न्हू, तें रून सोन, दुसरें कांय ना, तुमकां आसो नजो आनी तें पुरा देवाक सोडचें. देखून मदर तेरेजा म्हणजे इफ यू जज पीपल, तूं हेरांची झडती करताय जाल्यार इफ यू जज पीपल यू हॅव नो टायम टू लव दॅम. तूं झडती करताय जाल्यार तुका मोग करूंक घालें ना, वेळ ना. आमी ना मनीस आमी आज आसा फाल्यां ना. देखून साम पावल म्हणटा एक रीण सोडन दुसरें रीण आसना, मोग करूंक शिक्या कसल्या रिवडणी सकळांचो जावं कुटुंबां दिल्लेशें चडून आसा सकळ समाना, पूण तांचोय मोग करून तांकांय सांगात उरचें तें गरज. देखून तेंच ना युसी असलीं गडितां थोडे फडी जाता आसतना देव आमचे दोळे उक्ते करता. देखून मदर तेरेजा म्हणटा इट इज इजी टू जज पीपल, झडती करूंक सुलाब पूण मोग करचें कश्ट. सुमया सवे आसल्यार आमी मोग करीत जावं कोणायकी तूं मेळटाय, कोणायकी मेळटा आसतना ताका जेचूक दिजे मोग दिजे, दुसरें कांय दिवं नजो. देखून तें रीण सोन दुसरें रीण आसनाय मुगाळ बाबा आनी मरी कुटुंबान सोडून जाता, सोडून जायनातलें कुटुंब आसा गी खंयचे हांगासर बसल्या पैकी कोणी तुमी सांगूंक शकता काय म्हज्या कुटुंबान कांय सोडून येना, हात वयर करा. पण पाप साहेब पापा फ्रांसीस म्हणटा वी डोंट हॅव परफेक्ट पीपल, संपूर्ण मनीस ना. वी डोंट मॅरी परफेक्ट पीपल, संपूर्ण मनशा कडेन आमी लग्न जायना. वी डोंट हॅव परफेक्ट चिल्ड्रन, संपूर्ण भुरगीं म्हणलें नात खंय नात खंयच्या कुटुंबान, खंयी भुरगीं वा खंयचेंय कुटुंब खंयचेंय जोडें काजारी जोडें संपूर्ण ना. देखून आमचें थंय हरी एकल्यान थंय उणें पोवन आसा, दॅर इज हरी एकल्यान थंय तुजें थंय आसा, म्हजें थंय आसा, आमच्या कुटुंबांत आसा, संबंदांत आसा आसा, पूण उणेंपण मात्र पळयल्यार जायना. देखून आमी म्हळें ते तीन संगती पाप साहेबान सांगच्यो करया, कुटुंबान साथ जाता जाल्यार बसून बसया आलतरी कडेन सांगया मागया देवा घर घान दिव्या, पूण तितलें मात पावना. आतां कितें करूंक गा आमी, एकलो मनीस खंय एक दीस संपूर्ण एक इगर्ज खंय मेळटा म्हूण सोदून गेलो, खंय संपूर्ण खंय बळकून जें संपूर्ण आसा गी वा किन्नी गोळी गी खंयची इगर्ज संपूर्ण देरे बायलची आसा गी आनी खंयची खंयची पांगलाची संपूर्ण गी सा खंयची इगर्ज संपूर्ण ना म्हूण हो सोदून गेलो खंय एक संपूर्ण इगर्ज खंय मेळटा पळय ती ताका हांव सरवता. हे संपूर्ण मनीस नात देखून हांव वेता म्हणून गेलो खंय आनी वेता वेता आसतना ताका सोदून सोदून पुरो जालें. कोण एकलो जाणारी वायज मॅन तो मेळ्ळो खंय, म्हणालो खंय कालें सोदताय तूं, खंय एक संपूर्ण इगर्ज मेळटा म्हूण सोदता आनी ती मेळ्ळ्यार म्हाका ताका सर्व जें म्हण आसा देखून हांव वेतय आसा म्हणालो खंय. देखून तो म्हणालो खंय आळे सोदून सोदून तुका मेळोना आनी खंयी तुका संपूर्ण इगर्ज मेळना. जर एक इगर्ज संपूर्ण खंयची मेळा जाल्यारय कितें जाता, मेळ्ळ्यारय तूं ताका सर्वतना घालून जाता असंपूर्ण जाता, कित्याक खंय मनीस आसा थंय झगडीं जातात, थंय इल्लेशें मन आसा थंय इल्लेशें हें सगळें जाता खंय. आनी एक तुमी वॉट्सॅपार आज काल एक कालें एक बरें एक कानी कोण ना एकली म्हणाली खंय इगर्जी गेल्यार सगळां काले आसात हिपोक्रिट्स. हिपोक्रिट्स म्हळ्यार काले हा मागणें करतात
पुनो इतले बरी म्हण मनशाने पुरो आसात फादर हे कल इगर्ज मागणें करता पुनो हे पुरो इगर्जी नजंदाशे हे देखून हांव इगर्ज सोडटा हांव म्हणालो गाय आनी एकलो हांव इगर्ज सोडटा हांव येना हे पुरो इगर्जीन पळोवचे पुरो येत दगलपाची 420 कोण आ फोडकी रे देवासो मोग करता म्हणटात पुनो भावासो भयणीचो मोग करून फोडकी रे आसा देखून हांव इगर्ज सोडटा म्हणलें देखून पदरा पान म्हणलें काळे सोड इगर्ज सोड सोडच्या पयलें तुका हांव एक ल्हानशें काम दिता कर खंयचें काम एक ग्लासांत उदक दिलें खंय बरुल बरोवन बरुल्लो ग्लास पुरो फूल आनी दिलें खंय एक सुत तुये इगर्जीक आनी येता आसतना ग्लास तो भरला पूण जागृत काय कर एक तेंबो म्हणी भायर पडो नजो ताका एक टेस्ट परिक्षा आनी हो पदरापान दिल्लो ग्लास कान घेवन गेलो खंय वसोन एक सुत्त इशीन तिशीन पळयना ग्लास आनी ते ग्लास एक तेंबो सयत भायर पडनातले बरी जागृत कायन वन आयलो खंय फादर म्हळें खंय जालें तर ताका विचारलें खंय पदरापान आतां म्हाका सांग इतली जागृत काय तुवें केली तुका येतना तेणे लोक दिसलो की ना दिसलो कोणें घालें म्हळें आसलें तुका पळोवन तुका पळोवन आसलें वो कालें करता म्हणून आनी तुजीं केळकुळां केलीं आसलीं वा तांणी कांय एक तुज्या विशयन घालें सांगलें आसलें पूण तें सगळें तुज्या मतीक गेलें गी ना कित्याक ताची दिश्ट खंय आसली तशेंच इगर्जेंत तुज्या धर्मांत तुज्या संबंदांत तूं आसतना तुजी दिश्ट खंय आसा देवाचेर आनी एकल्याचेर ना देखून आमचो संबंद आमची दिश्ट देवाचेर आसची ते मगांत अशें घडच आनी एकलो तशें अशें झडती केल्यार अनएंडींग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाळ भावान म्हणजे हांवें तिसरें म्हळें क्रिस्ती जिवीत मागण्याचे संबंदाचे क्रिस्ती जिवीत मोगाचें जाय जय क्रिस्ती जिवीत बोक्सनाचें जाय जय थंय इल्लें सोडून जाता पूण बोक्सानें दिवंक देवान आमकां आदेश दिला आयच्या वांजेलान पळया आयच्या वांजेलान एक वाक्य माते वसो वांजेला वसो 18:18 एक आदेश हरी एका क्रिस्ती व्यक्तीक दिला काली पदरामांक भिस्पांक बोक्सूंची पदवी दिल्ली न्हय पुरच्या एका वांजेलांत आमी आयकल्लें वाचपान तो माते वसो वांजेला वसवर 16:19 वळखण आमी वाचल्ली पेद्रूक सांगिल्लें तुका सावयो दिता कोणाची पातकां तूं भुक्षिताय तीं भुक्षतलीं कोणाची भुक्षिनाय तीं भुक्षाशिना तें पेद्रूक वा बाब सायबाक पेद्रू मुखान बाब सायब भिस्पांक आनी आज याजकांक दिलां पूण आमकांय आयचें वांजेलांतलें वाचप वा हें उतर सगळ्यांक लागू जाता खंयची ती वळ 18:18 देखून सतस हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी बांदतात ते सर्गी बांदून आसले आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात ते सर्गी सोडून आसले मगाळ भावा आनी भयणी राजी संदान बक्षाने सगळ्यांचें काम खाली ह्या जागांचें भिस्पांचें न्हय तो आदेश तुका म्हाका दिला आमी कितले जाणांनी हो आदेश घेतला आनी एक कडेन अशें हांव 2 Corinthians 5 कोरिंथचें दुसरें पुस्तक आवस्वर 5:17-18 आसा 17-18 आस दोनी वळयो आस तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांची येता तर तो एक नवी रचना जाता मागीर परणें गेलें आनी सगळें नवें जाता हे सगळें देवाचें काम देवाचें काम क्रिस्त सुवें जियेतलो नवो व्यक्ती तो झडती करिना तो मोग करता मागणें करता आनी तो बक्षिता नवो व्यक्ती कित्याक क्रिस्तान ताका बक्षिल्लो आयच्या उद्गारांत आमी आयकलें देवान जेजू मुखान रामकां घालें गेलां बक्षिलां तर बक्षूंचो कायदो दिला एकामेका बक्षूंक देखून 18 पळया 18 कितें म्हणटा सांबावल हें सगळें देवाचें काम तांणेच क्रिस्ता मारिफात आमकां आपल्या ते आपणा ते राज्य केल्यांत मागीर आनी हेरांक राज्य काडचे मनियरपण दिला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितें समजतात तुमी राज्य काडचे मनियरपण दिला म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणटात मिनिस्ट्री ऑफ रेकन्सिलिएशन आमी राजी जावचे आनी आमी हेरांक देवा ते हाडचें
पूण आमीच राग दवरल्यार बक्षिना जाल्यार आमी हेरांक हाडूंक जाता गी. देवान आमकां जेजू थंय बक्षिल्लीं तर आमकां एक आदेश आस बक्षनासो म्हळ्यार बक्षणें म्हळ्यार आनी एकल्यान घालें केल्यार इवडणी. कितले जाणांनी पयलें मॅट काडचें आसा बक्षणाक मस्तो पटी आमी पाटी करता. हांव मगाळ भवानी बनी पळया हो आदेश. स्तुती करा ताच्या ना